बलराम एज्युकेशन सोसायटीच्या बलराम रेजिडेन्शियल हायस्कुलान 15 दिसांचो डायट कोचिंग कॅम्प सुरू आसा। हातून वेगवेगळे स्पोर्ट्स इव्हेंट कोचिंग तेंचे दिल्ले वता। तातून रनिंग आसतलें, म्हणजे एथलेटीक आसा, कबड्डी, खो खो, व्हॉलीबॉल, थ्रोबॉल, त्याफुडें योगा, रोप स्किपींग, मार्च पास्टिंग आनी इतर अनेक ज्यो गेमी आसा एथलेटीका अंडर येता, शॉर्टपुट, जेवलिन थ्रो आनी हातून भुरग्यांचे आमी डेव्हलपमेंट करता। दिवाळ्याची सुटी तशें 21 दिसांची उरता आनी तातूंत भितर 15 दीस हो कॅम्प आमी घेता, दर वर्सा घेता आनी हातूंतल्यान भुरग्यांचे मेंटल आनी फिजिकल डेव्हलपमेंट जाता। भुरगीं नाल्यार इतली दीस सुटयेक तशी भरपूर तशें बाकीच्यो गजाली करता, चडशीं टीव्ही आनी मोबायलाचे एडिक्ट जावन जाता आनी हांगा येतकीर तांचे मेंटली स्ट्रॉंग जाता, फिजिकली ती स्ट्रॉंग जाता आनी आमच्या स्कुलाक तर खूब मागीर फुडें फायदो जाता। तालुक्यान ऑलमोस्ट सगळे गेमींनी आमची भुरगीं टॉपर आसतात। सगळे इव्हेंट्स मोस्टली कबड्डी म्हणा, खो खो म्हणा, योगा म्हणा, आमच्या भुरग्यांक बऱ्या पैकी आमी ती स्कोर करता। तालुका लेवलार आमी विनर आसता मोस्टली आनी मागीर फुडें डिस्ट्रिक्ट आसता, स्टेट लेवल आसा, तेन्ना आमकां ताचो खूब फायदो जाता। खरें मूळ ऑब्जेक्टीव असो की भुरग्यांनी खेळाच्या हातून आपलें इम्प्रुवमेंट करचें आनी वेगवेगळ्या आपली ज्यो गेम्स आसा त्यो तांणी डेव्हलप करच्यो, तांकां बरें कोचिंग मेळचें। आमकां हाजे खातीर सपोर्ट जाता स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा आनी DSYA हेंच्या सहयोगान आमी हो कॅम्प ऑर्गनायज करता। DSYAचे बरे बरे कोच जे आसा ते आमकां डिपार्टमेंट धाडटा, SAGचे कोचीस आमकां मेळटा, त्या भायर फायनान्शियल सपोर्ट आमकां मेळटा आनी भुरग्यांक 15 दिसांनी खूब बऱ्यो गजाली हांगा नॉलेज वाडोवपा खातीर आमी तांचे खातीर वेगवेगळी सेशनां ऑर्गनायज करता। एंटरटेनमेंट जावं म्हणून ढोल ताशे, घुंगरू काटी, लेझीम, डंबेल्स हाजेय तांकां आमी ड्रिल्स वेगवेगळी बसयतात आनी भुरगीं दीसभर बरो डायट घेवन, म्हणजे नाश्ता, दनपारां जेवण, तिळसांजो ब्रेकफास्ट, रातचें जेवण अशें सगळें वेवस्थीत घेवन हांगा फूल टायम रावता। जवळपास 300 लागीं भुरगीं आतां ह्या कॅम्पाक हजर आसात। वेगवेगळे मान्यवर येवन कॅम्प पळयतात, पालक येतात आनी जे कोचीस आसात तेवूय हांगा बरें रावन मन लावन सगळ्यांक बरें कोचिंग दितात। श्री बलराम एजुकेशन सोसायटी, श्री बलराम रेसिडेंशियल हाई स्कूल आणि बलराम डे केअर स्कूल इन कोलॅबोरेशन विथ स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा अँड डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेअर हेमे घडून हाडिल्लो हो 15 दिसाचो रेसिडेंशियल डायट कोचिंग कॅम्प आणि हो जो आमचा हो बलराम एजुकेशन सोसायटीचो 10वो रेसिडेंशियल डायट कोचिंग कॅम्प आसा। ह्या रेसिडेंशियल डायट कोचिंग कॅम्पाक आमकां खुबश्यो डिसिप्लिनीन आसा। तितून भितर खो खो, कबड्डी, व्हॉलीबॉल, एथलेटीक, थ्रोबॉल, रोप स्किपींग, चेस, टेबल टेनीस, बॅडमिंटन, मागीर टेनिकॉय, मार्चिंग, ते भायर आमी ढोल ताशा, डंबेल्स, घुंगरू काटी, लेझीम अशी वेगवेगळे डिसिप्लीन आणि वेगवेगळे एक्टिविटी ह्या आमी डायट कोचिंग कॅम्पाच्या भितर घेता। ह्या डायट कोचिंग कॅम्पाचो फूल दिसाचो टायम टेबल हो असो आसा। सकाळी 5:30 भुरग्यांचे भुरग्याचे आमचे मॉर्निंग अप जाता। सकाळी भुरगीं 5:30 उठता। तेजे नंतर आमच्या 6:30 आमची एसेंब्ली आसता। एसेंब्लीचे भितर आमची प्रेयर आसता, प्लेज आसता, राष्ट्रगीत आसता आनी 15 मिनटाचे आमचे मेडिटेशनाचे सेशन आसता।
फर्स्ट आमचे स्पोर्ट्साचे जे सेशन आसा ते 7:00 स्टार्ट जाता आनी 9:00 सोंपता. हे 2 वरांचें सेशन आसा आनी तितून भितर कबड्डी, खो खो, बॅडमिंटन, वॉलीबॉल आनी योगा अश्यो गेम्स ज्यो आसा त्यो फर्स्ट सेशनाक आसता. फर्स्ट सेशन सोंपतकीर आमच्या सगळ्या भुरग्यांक डायट आसता, ब्रेकफास्ट आसता. तितून भितर वेगवेगळे तरेचो डायट आसता. ते सेशन डायट सोंपतकीर, ब्रेकफास्ट सोंपतकीर आमची मिडल सेशन जे आसा ते 10:30 स्टार्ट जातात, 10:30 to 12 o'clock. आनी ह्या मिडल सेशनाच्या भितर आमकां मार्चिंग आसतलें, रोप स्किपींग, थ्रो बॉल, चेस, टेबल टेनीस अशे वेगवेगळे गेम्स आसा. आनी ह्या मिडल सेशनाक आमी मॅक्झिमम जे आसा ते इनडोर एक्टिविटीज घेवपाचें दवरला. सो भुरगीं चड अशीं वता करची ना आनी इनडोर गेम्स जी आसा ती भुरगीं शिकतलीं. तेजे नंतर आमचे 12:30 to 1:30 आमचे मोटिवेशनल टॉक आसा. सो 15 दिसाच्या भितर आमी खुबशे वेगवेगळे तरेची सेशन्स घेता. म्युजीक घेता किंवा टॉक डिसिप्लिनाचेर आसतले किंवा करियर इन स्पोर्ट्स आसतले. ते भायर भुरग्यांक अदर्स एक्टिविटीची संवय लागपाक जाय म्हणून आमी क्राफ्ट घेता किंवा लेझीम घेता, डम्बेल्स घेता, घुंगरू काठी घेता, धोल ताशी घेता. अशें सगळें आमी मोटिवेशनल टॉकाच्या भितर एक्टिविटी करून घेता. तेजे नंतर भुरग्यांक 1:30 to 2:30 लंच आसता आनी 2:30 to 3:30 भुरग्यांक रेस्ट आसता. रेस्ट ही आमकां व्हेरी इम्पॉर्टंट आसता. भुरगीं दिसभर टायर्ड जाल्लेली आसता. सो परत भुरग्यांक एनर्जी वाडपा खातीर आमी भुरग्यांक कंपल्सरी रेस्ट टायमींग दिता. 3:45 पावणे 4 आमचें थर्ड सेशन स्टार्ट जाता. 3:45 to 5:30 अशें 1.45 hours हें जें थर्ड सेशन आसता. आनी त्या सेशनाच्या भितर कबड्डी, खो खो, वॉलीबॉल, एथलेटीक आनी फुटबॉल अशी गेमी आसता. तेजे नंतर भुरगीं टी घेता आनी वॉशिंग बाथींग हें सगळें जाता. 7 o'clock आमची प्रेयर आसता. 7 to 7:15 15 मिनटाची आमची प्रेयर आसता. 7:15 भुरगीं मागीर डिनरा करता टील 8:30 आनी 8:30 आमचो स्लायड शो आसता. सो स्लायड शोचे भितर आमी भुरग्यांक वेगवेगळे मोटिवेशनल मुवीज किंवा तेमकां स्किल्स आशिल्ल्यो गेम्स दाखयता. आमी हेचे पयलीं भुरग्यांक कबड्डीची गेम दाखयली, वॉलीबॉल दाखयली किंवा जे मोटिवेशनल मुवी आसतली, कपिल देवाची 83 मुवी आसतली किंवा आमचे MS धोनी आसतले. सगळे अशे वेगवेगळे ज्यो मोटिवेशनल मुवीज आसा हे आमी स्लायड शोवाच्या भितर दाखयता. असो आमचो ओवरऑल आमचो डेलीचो टायम टेबल आसता. ह्या कोचिंगाच्या खातीर आमकां स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीन आमकां भरपूर कोचीस दिलेले आसा. तशेंच आमकां DSYन आपले कोचीस दिलेले आसा. तेजे भायर जे कोचीस आमकां एवेलेबल ना ते आमी प्रायवेट कोचीस आमी भुरग्यांक आपयता. अशे आमचे कडेन 7 प्रायवेट कोचीस आसा आनी तशेंच आमकां टोटल 15 जे आसा ते SAG आनी DSYचे कोचीस आसा. ह्या फुल्ल दिसाच्या भितर भुरग्यांक 3 तरेचे गेम्स शिकपाक मेळटा. फर्स्ट सेशन, सेकंड सेशन आनी थर्ड सेशन. सो भुरग्यांक आमी कंपल्सेशन केलें जाल्यार भुरग्यांक आमी तेंचे आवडीचे प्रमाणे तेंचो जी डिसिप्लीन आसा ती निवडपाक दिला. सो भुरगीं तितूंतल्यान 15 दीस जे आमचे SAGचे आनी DSYची कोच आसा तेजे अंडर भुरगीं शिकतात आनी ते भुरगीं ती स्कील इतली डेवलप करता तितूंतल्यान ते मागीर बरे प्लेयर जाता. हालींच 5 दीस पयलीं DSYचे अंडर 17 कबड्डी सिलेक्शन आशिल्लें जे नॅशनल जे आसा ते मध्य प्रदेशाक वता DSYचे. सो तातूंत भितर आमची 2 भुरग्यां वांटेकार जाल्लीं आनी ती दोनूय भुरग्यां, एक चलो भुरगो जो समर्थ गांवकर बलराम डे के स्कुलाचो आनी जे शिरशा आसा ते बलराम रेसिडेन्शियल हायस्कुलाचे. ही दोनूय भुरगीं आसा ती आमची कबड्डीच्या अंडर 17 टिमीक नॅशनलाक सिलेक्ट जाला. सो हातूंतल्यान जेन्ना ती कोचीस कडेन प्रॅक्टीस करता तेन्ना ती बेजीक साकून एडवान्स म्हळ्यार आमकां सगळी शिकपाक वयता. सो 15 दीस भुरग्यां त्या कोचिसाच्या अंडर आसता. कोचिसांक भुरग्यांक खबर आसा की भुरग्यांक कितें दिवपाक जाय. स्कूल टायमाचेर कितें जाता आमकां जो PE पिरियड आसा तो हार्डली 40 मिनिट्स किंवा 35 मिनिट्साचे भितर. सो तितूंत भितर आमकां सगळें बेजीक हें घेवपाक मेळना. पूण जेन्ना असली कोचिसांक भुरगीं कोचिंगाक जेन्ना भुरगीं येता तेन्ना भुरग्यांक सगळी स्कील जी आसा न्ही ती परफेक्ट करपाक मेळटा, शिकपाक मेळटा आनी तेमकां प्रॅक्टीस करपाक मेळटा. सो हितूंतल्यान भुरग्याचो ओवरऑल डेवलपमेंट जाता. खुबशीं भुरगीं 5वेक 6वेक 9वेक येता तांकां खबर आसना आपूण खंयचो गेमी वचपाचो. पूण जेन्ना ते खंयच्या गेमीक वता तितूंतल्यान तांकां आवड निवड जाता, आवड तांकां त्या गेमीची जाता आनी ते आपल्यालो मागीर कंटिन्यू परफॉर्मन्स दिता आनी तितूंतल्यान ते आपल्याची करियर मुखार व्हरपाक शकता.
सो असो ओवरऑल आमचो कॅम्प्स आसा. सो ह्या कॅम्पाचे खातीर आमकां खुबशे जाणांचो हातभार लागलो. आमचे बलराम एज्युकेशन सोसायटीचे फावंडर चेअरपर्सन डॉक्टर रमेश तवडकर सर हे सदांच आमकां मोटिवेट करता की एवरी इयर जो आसा न्ही तो ह्या दिवाळी वेकेशनाक कॅम्प घेवपाक जाय. आमकां खबर आसा की दिवाळी वेकेशन हे 18 दिसाची हॉलिडे आसता, पूण आमची भुरगीं ही केन्नाच सर आमी कॅम्पाक येवची ना अशी म्हणना. मॅक्झिमम आमची 80% भुरग्यां जीं आसा न्ही ती कॅम्पाक वांटेकार जाता. ती बलराम डे केअर स्कुलाचो आसूं दी किंवा बलराम रेसिडेन्शियल हायस्कुलाचो आसूं दी. आमचो मॅक्झिमम जी स्ट्रेंथ आसा ती आमची 230 to 240 म्हळ्यार जाता. सो इतली भुरगीं आमचे कडेन आसा. ह्या कॅम्पांतल्यान स्पोर्ट्साची भायर सुद्दां भुरगीं वेगवेगळी गजाली शिकता. ती हॉस्टेलान रावपाक शिकता, स्वताचे कपडे धुवपाक शिकता, स्वताक वाडपाक शिकता, निवळ करपाक शिकता. एकमेका कडेन ते आपली बरी गजाली शेअर करता, आपलो एक्सपिरियन्स शेअर करता. सो तितूंतल्यान तेंचे मदें स्वताक फॅमिली सोडून म्हळ्यार पेरंट्स मम्मी पप्पा काका काकी घर सोडून भायर कशें रावप हेंय आमकां शिकता. आनी हें व्हेरी इम्पॉर्टंट कित्याक मुखार जेन्ना भुरगीं व्हड जातलीं, मुखार हायर एज्युकेशनाक जेन्ना ती मुखार वतलीं तेन्ना ही शिस्त तेमकां थंय गरजेची पडटली. सो हांव आमच्या सगळ्या भुरग्याच्या वतीन हांव तवडकर सराक खूब धन्यवाद दिता की सराक आमकां PE टिचर्स आसले किंवा भुरगे आसतले आमकां खुबशे तेणें आमकां प्रोत्साहन दिलें आनी हो कॅम्प जो आसा तो सर दर वर्साक घडोवन हाडटा म्हणून. तशेंच ह्या स्कुलाची हेडमिस्ट्रेस सविता टिचर, तशेंच डे केअर स्कुलाचे हेडमास्टर अशोक सर आनी बाकीचे सगळे टिचर्स जे आसा ते आमकां सदांच हातभार दिता. प्रत्येक दीस आमकां 2-2 टिचर आमकां हांगा पळोवपाक येता, भुरग्यांक पळोवपाक येता. भुरगीं जे कितें करता ते व्हिडियो काडटा आनी ते वेगवेगळ्या सोशल मिडियाचेर ते अपलोड करता. म्हळ्यार आमकां सगळ्यांचो सपोर्ट हांगा आसा. ह्या सगळ्यांच्या सपोर्टाचे खातीर भुरगीं जी आसात ती आपली जे आवड आसा खेळांतल्या रुपान ती भुरगीं मुखार व्हरूंक शकता. म्हणून हांव सरा कडेन मागता की असोच जो आसा तो डायट कोचिंग कॅम्प सरान दर वर्साक घडोवन आसा. तितूंतल्यान आमीय खूब शिकता, तशेंच भुरग्यांय खूब शिकपाक मेळटा. धन्यवाद.
हांव ह्या वेळार संदी घेता हो कॅम्प ऑर्गनायज करपाक आमकां आमचे बलराम एज्युकेशन सोसायटीचे फावंडर चेअरमॅन डॉक्टर रमेश तवडकर सर जे आतांचे आमदार सभापती आसा त्या भायर DSY तेंचे डायरेक्टर मिनिस्टर त्या भायर SAGचे हांव आभार व्यक्त करता त्या डायरेक्टरांचे व्यक्त करता आनी जे ऑफिसर्स जेणे आमकां मदत केल्ली आसा काणकोणचे APO PSO हांचे हांव आभार व्यक्त करता आमचे सगळे कोचीस आमचे सगळे शिक्षक ज्यांनी ह्या वेळार वेगवेगळे दिसा ड्युटी केल्यो सकाळी सांजच्यो वेगवेगळ्या टायमार येवन भुरग्यांक जर एखादी हेल्प लागता कोण मेडिकली बरो नासता तांची केअर घेवप सगळ्यांचे वॉच दवरप सुपरवायज करप हे सगळ्या कामां खातीर सगळे शिक्षक सुटी आसून सुद्दां तांणी वेळ दिलो तांचे हांव आभार व्यक्त करता पालक ज्यांनी भुरग्यांक हांगा धाडले आनी आमकां ही भुरग्यांक शिकोवपा खातीर संदी उपलब्ध जाय आनी भुरगीं जी उमेदीन हांगा आयलीं तांचे हांव मनांतल्यान आभार व्यक्त करता.